आपयला म्हणून आम्ही गेली. आम्ही लोक खूप गेली आणि आम्ही बसल्यावर आम्ही कोणीच कांयच उलोवंक ना. आम्ही सांगले आमचो दोंगर आमकां जायो म्हणून सांगलो. तुम्ही वग्गी अशें तशें हें खंयचे ही म्हातारी आयको हें पयट जिखतली, ही म्हातारी कितकी 10 वर्सां जगतली अशें तशें सगळें म्हटलें. आनी आमी तें सगळें आयकोन घेतलें. आमी तुका परतो कसलोच शब्द दिलो ना. कित्याक तूं तिको आयला हो न्हू मंत्री न्हू म्हणून तुका आमी आडच्या फाटल्यान कांयच सांगलें ना. आनी वयल्यान तूं आमची आतां आमचेर परती बगलाटां घालता. लास्टाक तुका मागीर सांगलें कारणां एकूच तुका सांगलें कितें आमचो दोंगर आमकां जायो. आमकां आनीक तुगेल्या कांय नाका. तुवें आमकां सांगलें कितें आहा तें तांकां दिवया. इतकी वर्सां ती जगतली खातली इतक्यान तांकां कितें दिवया निभोवया करुया सगळें तुवें सांगलें. म्हणून हें सगळेंच कर्म तुजें आयकोन लास्टाक मागीर सांगलें कारणां आमकां हें तें कांय नाका. आमकां लास्टाक आमचो दोंगरूच जायो. तें आमचें म्हत्व आमचे फुडले पिळगेचे राखणटी अशें म्हणून हांवें मागीर सांगलें ताका येताना तेवूय बी. त्या मदीं आमी कांय उलोवना. तुवें सांगलें तेंच आमकां शॉक बसली. ही आनीक 10 वर्सां जगता. 10 वर्सां जगो नाल्यार कितलीं जगो आमी वर्सां. आमची वर्सां तुजे कडेन दिवंक ना. तुज्या बापायक म्हटल्यार आमकां तुका राग येवचो नासलो. तुज्या आवय बापायक म्हटल्यार तुकाय बी राग येतलो. पूण आमी म्हणोंक ना. कित्याक तुजो बापूय म्हणजे आमचो बी बापूय अशें आमकां दिसता. त्या जाग्यार म्हणोंक जायना म्हणून आमी कांयच ताका म्हणोंक ना. आतां तूं म्हणटा मतां घालिना कोणाक. आतां कितकींशींच वर्सां आमी बीजेपीक मतां घालता. आनी ही सरपंच आमकां सांगोन दिता बीजेपीक घाला बीजेपीक घाला बीजेपीक घाला. तर तुमी बीजेपीक मतां आतां घालूना म्हणटा. केन्नाच्या वर्सा घालूना कोण सांगा तुका घालिनासतना तुमी निवडून ये. घालिनासतना तुमी निवडून ये. बेश्टे तूं मतां घालता म्हणून निवडून ये तुमी. आनी वयल्यान हो आरोप तुमी आमचेर लायता. आरोप तुमी आमचेर लायलो म्हणून कांय जायना. आयज बसलेली सत्याक सायबीण हांगा शांतादुर्गा बसलेली आहा ह्या तळान आनी त्याच तळान आमी बसलेली आहा. तेन्ना आमचे हे आमी खोटें उलयलें म्हणून सांगता पळय न्हू ते तुमी हे घाटी तळार येवन तुमी सगळ्यांनी सांगचें. हे उलयता तितक्यांनी येवंक ना. हे ते हांगा थंय रावन उलयलें म्हणून जायना. तेच घाटीपणां सगळ्यांनी उलयला तितक्यांनी येवंक जाय. आनी आमी बी तितकोय लोक हे घाटीपणां येतलो तशेंच तुमी येवंक जाय. तुमी म्हणून सुटचे ना. जाय तें उलोव नाका आनी हें करूं नाका. म्हाका अशी म्हणून कोण ना. हांव एकटेंच. म्हाका तुमी मारल्यारूय जाता जगल्यारूय जाता खाल्ल्यारूय जाता. हो प्रश्न म्हाजो. तेन्ना म्हाजो दोंगर हो म्हाकाच जायो. त्या शिवाय आमी सोडचे ना. हे आमी तो दोंगर हो आमकांच जायो. ते कितें आहा तें आमच्या हेज्या फुडले भुरगे उलयता. तुमी आतां कांय म्हणना तिका जाणटे कांय म्हणना म्हणटा न्हू म्हणून हांवें 5 उतरां उलयलें आनी हांव आतां सोंपयतां अशें.